Welcome back to Ingwa News. Recent rainfall has provided relief to farmers in Goa after a prolonged dry spell, but uncertainty over the delayed monsoon continues to worry paddy cultivators. Farmers say inconsistent rains may affect transplantation and crop growth. They have also pointed out to the decline of traditional water channels due to construction activities, which they claim is impacting groundwater recharge. With transplantation underway, farmers are hoping for at least 2 weeks of steady rainfall to ensure a healthy paddy season. 2 दिवसांनी पहिले मासो पाऊस पडलो म्हणून काढूया म्हटले आनी केन्ना रावतले आणि उदक हाडपाक म्हणजे कितें आहा सगळ्यांनी आता बांयो मारलेल्यो आहा येते आता कंस्ट्रक्शन आहा केदी बांय मारल्या भितर नीट घेतला पावसानं हय खूप लेट जालो हय पयलीं केन्ना चाललो असो हेजे पयलीं जाल्ले 4-5 वर्सां पयलीं जाल्ले खूप असोच लागलोलो सारको सांजवाकूच पावस लागलोलो हय लेट जालो उदक सुद्दां नासले बांयन उडयो मारपाक सुके बांयन उडयो मारले हे फाटी तशें हय हे फावट तशेंच जाल्या तुम्ही आता हे शेत लावपाक आता सुरू केली शेत पळय तरी शेतान उदक आमकां दिसता उदक ना काय ना आता 2 दिवसांनी पयलीं मातसो पावस पडलो म्हणून काडुया म्हटले आनी केन्ना रावतले बांय म्हाजी पंप बसयलो पंप बसयलो ते पंपान मातशें उदक मारलें आनी आयज आनी काल म्हणल्यार मातशें बरें थोडे जालें अशें हे आसा तसो शेत लावपाक हय जमीन आसा हय आतां जालें फूग जालें बरें फूग जालें आतां बट उदक जावना उदक जाल्यार मातशें झुप करून लावंक मेळटा न्हू उदक जाल्यार हे ते लायला पळय तुम्ही हय पावस पडलो जाल्यार कशें कितें फुडें पण नाल्यार मागीर पंप आहात न्हू बांयचे पंपान शिंपचे पडटले उरतले न्हू तशें उरतले म्हणजे देवा कडेन न्हू आमचें कितें चड मागीर उदक खंयचे हाडटले आनी उदक हाडपाक म्हणजे कितें आहा सगळ्यांनी आतां बांयो मारलेल्यो आहा येते आतां कंस्ट्रक्शन आहा केदी बांय मारल्या भितर हय थंय सगळें उदक सगळें येयलां आजून व्हाळाक उदक वताना वयर दोंगराचें उदक येतालें पळय तें उदक आतां खंय घातल्या म्हणून कांय कळना हेंच्यांनी खंय सोडल्या म्हणून ते सिद्धार्थी आहा न्हू हॉटेल ते सायडीच्यान त्या वाटेन डायवर्स केला काय कितें म्हणून दोंगरा वयलें उदक अशें येतालें पयलीं आनी उदक भरतालें हय उदक भरून रावतालें आनी ताका लागून उदक सामकें हें जातालें आतां तशें ना उदक खंय वयता कांय कळना पावसूय इतलो पडोंक ना पावस पडोंक ना हांगा पावस जावंक ना आतां आतां पावस आतां कितें वयर पडल्यार कितें खावपाक पिवपाक वयर वता न्हू डॅमा लावन जालो पळय कितके दीस पळय पावस जायता लावन जातकच आमकां 15 दीस पावस पडलो न्हू खूब जालो मातसो उदक मागीर उदकाची गरज ना ताका बोलचाण उरपाक जाय हय तितून ते मागीर हवामान तशें जाता केन्ना केन्ना पडत आसता न्हू तो तो रोज मेन कितले म्हयने पयलीं लायलो आतां म्हयनो जालो 1 म्हयनो जालो चरवो घातल्यार वर्षी कितले दीस लागता हरशीं 15 दिसांनी काडटाले लावन दवरलें सगळें शेतां लायता हय त्या फाटी पावस हय पावसाक न्हू चिपन आतां सगळें लावपाक कितलो वेळ वयता आतां मनशां मेळना रे मनशां आमगे ती वेळ म्हणल्यार कांय जायना आतां 800 रुपया केल्या कामेऱ्यान 800 रुपया कशें जातलें येता ती 9:30 वयता ती 12:30 मागीर येता ती 3:30 आनी मागीर कशें काम जातलें अरे परवडना तुमच्या घरच्यांनी दी लायले आमच्या घरांनी आमी करता दोगां कितलो वेळ लागतले सगळे लावपाक 2 दीस आतां आमचे तर सगळे तुमचे आतां तिगाय हय आतां तिगाय जाय जाल्यार अर्धे आमचे अर्धे भावाचे कितले कराय 4,225 फुडली लोकांनी लावपाची पण थंय पासून कसले भात लायले कसले भात ज्योती का जया आनी ज्योती दोनी लोकांक कोणाक ज्योती जाय कोणाक ज्योती सरकारा कडल्यान कितें स्किमी बी मेळटा तुमच्या सरकार कितें दिता आमकां फक्त मिशनाचेर कितें दिता ते आनी काय ना आतां साऱ्याचेर दिता काय म्हणून आमची बिलां ही पळय तशीच पडलेली आहा सारें हाडलेली साऱ्याचेर दिता पूण तें वचोंक जाय फावटी मारपाक जाय ते कोण ऑफिसर ते बसले जाल्यार मेळटा ना जाल्यार ते आनी खंय गेले हांगासर काम करतले जाल्यार ते वयना तुकाराम मुरगांवकर तालगांव
पावस बी पडटा का सारको सारको पावस पडना पावडाना न्हू ना कशें शेताची स्थिती कशी आसा सध्या हे 2 दीस जाले पडटा पावस हं. तो सारको आसा तो लावपाक बी हे आसा ते काडटाना लायताना आमी पावस नासतना आनी तो मातूर वातावरण तशें लावपा सारकें जालां अशें ना हूंय उदीक आहा शेतांनी उदीकूच ना तशीच लायतात हय तशीं लायता मागीर फुडें पावस पडलो जाल्यार हें सुकता. कितें करूया मागीर देवाक ना आतां लायता केन्ना लावपाक सुरू केलें काल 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 केला इतलें काय शेतान उदक ना तरी असं दिवसांत नायत लावन सोडटा जालें जालें वय आतां व्हडलो जालो न्हू तेका तुमी उदक कशें घातलेलें तर पायपान घाल पायपान हाडून घातलेलें तो इतलो लेट केन्ना जाला हेजेर? ना जाला पयलीं हेजे पयलीं ह्याच वर्सा उंदीन ना ह्याच वर्सा 15 दिसांनी 15 दीस लायले म्हणटा तुमी लायतात ह्या वाटी कितलो तेंप उरले तर हांगा एक म्हयनो जालो एक म्हयनो जालो बरोबर पायपान चिंतताले म्हणून हें उरलें वय आता कितलो वेळ लागतो तुम्ही हे सगळं लायता म्हणून लोक आसल्यार बेगीन जाता लोक ना जाल्यार बेगीन खंय जाता लोक बी आतां मेळनात न्हू ना लोक मेळना